Check. बापाची हानी पुताची हानी पवित्र आत्म्यांची नावी सर्वेस्पर तुमचे सोफी आसूं बाबा बुडीनो सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं मोगाळ भाव भयणीनो आयच्या मिसाचो विशय मारये भाशेन दिसपट्या जिवितान देवाच्यो खुणा वळखुया आयज मारयेचे संपूर्ण जिविताची देख आमी नियाळटा तिणें देवाच्यो खुणा जागृतायेन आनी आयत्या मनान वळखून देवाची येवजण काळजीदारपणान आनी बावडतान फुडें व्हेली आमी देवाची खुशी विस्वासान आनी बावडतान स्विकारून मारयेचें जिवीत आमकां स्फूर्ती दिता हे मिसान मारये आनी बागयोन फ्रांसीस शावेरा भाशेन आमचें काळीज देवाच्या उतराक उगडूंक आनी ताच्या हातान तें समोरपूंक आमकां कृपा मागुया बाबा बुडीनो सुरवातीच्या उतरांनी कांय बरो उगडास आमच्या भावान आमकां केला आयचो सेवा धर्माचो विशय मारये भाशेन दिसपट्या जिवितान देवाच्यो खुणा ओळखुया देव उलयता तरेन उलयता आनी अदी करून खुणेंतल्यान उलयता हें आज आमकां करीत भाशेन सायबीण मांयच्या जिवितांतल्यान स्पश्ट जाल्लें मेळटा आनी बरोचपूर बागयोंत फ्रांसीस शावेराच्या जिवितांतल्यान मेळटा उपरांत आमी नियाळटले पूण मिसाचे सुरवातीकूच सायबीण मांय भाशेन आमी आमचेय दर एकल्याच्या जिवितान देवाच्यो खुणा ओळखून घेतिल्लीं मनशां आमी जावं आयच्या मिसांतल्यान आमकां सगल्यांक कृपा आनी बळ मागुया आनी पवित्र रितीन फकत बरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां आमी ओळखून घेवया आनी देवा लागीं आनी एकामेका लागीं आमी बोगसणी मागुया घडीच आयज जायती फावट देव घडण्यां वरवीं घडणुका वरवीं मनशां वरवीं वस्तू वरवीं उलयला आमी हो ताळो बेऱ्या कानार घोडे आमी घेतला घोडे देवाक आमी ओकमान केला हे सगळे चुकीचे हे वेळार आमी बोगसणी मागुया आयच्या मिसान आमी वांटो घेतना बाबा बुडीनो आज
आमची कालवींची फिरगोज बागयोन सभास्देवांची फिरगोज हे फिरगोजीची वांगडी हे मिसान वांटो घेतात. खरीच भाशेन हे फिरगोजी खातीर मागतण्या दर एका कुटुंबा पासत मागुया, दर एका कुटुंबाच्या वांगड्या पासत मागुया. तरेतरेचो वावर धंदो करतात, हे वावर धंद्याचेरूय आशिर्वाद घालूंक आमी हे मिसांतल्यान मागुया. देवाची काकुती कुलो मारून सगळीं मी बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सुर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा बडिनो मसुगन्यान सारून सांगता, मनान चिंतून थोडान सारून वायट दारून बरें सोडून हांवें सायबी पातकां केल्यान अमसो प्रात बोगडो प्रात हे बसत मागीर सदांच वार मरी सगळ्या देवतांक आनी मोगतान आनी तुमकां बाबा बडिनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हणून प्रार्थून मागता. आनी सुर पदवीदार देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावोवंक. सासणांचे देवा, जेन्ना सोडवणेचो संदेश दिवंक तुज्या दुताक निश्कळून आंकवारेशी तुवें धाडलोय, तेन्ना तिणें तुज्या उच्चारां नसो आसलेल्या शब्दाक आपल्या कुसव्यान घेवंक सांबाळलोय आनी पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान भरून देवाची बिराड ती जावंक पावली. तिची देख घेवन तुजे कुशेक सदांच खालती जावंक आमकां कृपा दी. आमी मागता आमचे सुमियाचे पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्परान आकाशा कोडें उलोवन अशें म्हणलें, तुज्या सर्वेस्परा देवा लागीं तुका एक खुणा माग. ती पातालांतल्या खोलायेंतली व उंच स्वर्गावेली जावं. पूण आकाशान प्रतिपाळ केलो ना, हांव मागचो ना. सर्वेस्पराची परीक्षा करचो ना. तेन्ना इसायासान म्हणलें, आतां चीत दिवन आयक. दाविदाच्या घोराण्या मनशांची सोंसणीकाय तिड्डयली ती पुरो ना तुका. आतां देवाची तिड्डोवंक सोदताय. बरें तर, सर्वेस्परूच तुमकां एक खुणा दितलो. पळय, एक आंकवार चोली गोरबेस्त आसा. रोकडीच ती एका पुताक जल्म दितली आनी इमॅन्युएल मुंगे आमचे मोदे देव हें नांव ताका दवरतली. देवाचें उतर हें, देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जावं दी. मोयमेवंत राजाक भितर घेयात. दोलबारांचो सर्वेस्पो तो म्हणुया. मोहिमेवंत राजाक भितर घेयात. दोलबाराचो सर्वेस्पो तूं. सर्वेस्पराचे आदीन
आसा प्रितूम आनी तिजे जियेतात ती सोगलीं. संवसार आनी संवसारांतलो सोगलो लोक ताणेंच प्रितूम दोर्या वयर मांडल्या. ताणेंच तिका उदका वयर थीर करून दवरल्या. जबाब मोहिमेवंत राजाक भितर घेयात. दोलबारांचो सर्वेस्पोर तो. सर्वेस्पोराच्या दोंगरार कोणाक सोडूंक मेळत? ताज्या पवित्र ठिकाणांत पांय दवरूंक कोणाक फावो? जो नितोळ हातांचो आनी निर्मळ कालसाचो, जो हलक्या पोलक्या वस्तूंक लोबदो ना, तसल्याच मनशांक. जबाब मोहिमेवंत राजाक भितर घेयात. दोलबारांचो सर्वेस्पोर तो. ताका एकल्याकूच सर्वेस्पोराचो आशिर्वाद आनी ताज्या सोडवणारा देवाची कृपा. असलीं मनशां ताका सोदीत सोदीत आसात. तुजेच मूख पळोवंक आशेतात जाकोबाच्या देवा. जबाब मोहिमेवंत राजाक भितर घेयात. दोलबारांचो सर्वेस्पोर तो. शुभ वर्तमानाक उबी रावया. दाविदाची चावी तूं, सासनीक राजाचे दारवंटे तूं उकोडटाय. कालोकाचे बोणकोणीन बसलोल्यांक कोयद्यांक सुटका दिवंक ये. सर्वेस्पोर तुमचे सोवी आसूं. लुका पोरमोणी जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. सोव्या म्हयन्यान नाझारेत नांवाच्या गालिल्यांतल्या शारान देवान गाब्रिएल दुताक एके आंकवारी सोरी धाडलो. दाविदाच्या घराण्यांतल्या जुजे नांवाच्या एका दादल्या लागीं तिका लग्नाची उतर जाल्ली. आंकवारीचें नांव मारिया आसलें आनी तिचेशी भितर वचून देवदूतान म्हणली, नोमान कुरपेन बोल्लोली, सर्वेस्पोर तुजे सोवी आसा. ही ताची उतरां आयकून ती एकदम गाबोल्ली आनी हें नोमान कसलें जायत तें चिंतूंक पडली. पूण दुतान तिका म्हणली, भिवू नाका मारिया, देवा मुखार तुका कुरपा मेळ्ळ्या. आयक, तूं गोरबेस जातली आनी एका पुताक जल्म दितली आनी जेसू हें नांव तुवें ताका दवरचें. तो व्हड जातलो आनी ताका परमेस्पराचो पूत म्हणटली आनी ताच्या बापायक दाविदाचें शिवासण सर्वेस्पोर देव ताका दितलो आनी तो जाकोबाच्या घराण्याचेर सासणाच्या सासणांक राज चलयतलो आनी ताचें राज केन्नाच सोंपचें ना. मारीन देवदूताक म्हणली, म्हाका दादल्या लागीं कसलोच संबंद ना म्हणटूच हें कशें घडटलें? आनी देवदूतान जाप दिवन म्हणली, पवित्र आत्मा तुजेर येतलो आनी परमेस्पराची शक्ती तुजेर आपली सावळी घालतली. हेच खातीर तुजे तावन जल्मतलो त्या पवित्र भुरग्याक देवाचो पूत म्हणटली. आनी पळय, तुजे सोयरी इलिझाबेथीन जाणटे पिरायेर एका पुताचो गोरम संभोवला
आनी वाचटी म्हणटाली ती आतां 6व्या म्हयन्याची आसा, कित्याक देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना. तेन्ना मारीन म्हणली, ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकून, जावं म्हजी सोवी तुज्या उतरा पोरमोणी. आनी देवदूत तिचे सोरशिल्लो कोड सोरलो. जेजू क्रिस्ताची शिव पोर्थोमान ही Wakani tuka Krista. बाबू बुडीनू, कोविड-19 ही पिडा जेन्ना आख्ख्या संवसाराक जाली, आमी सगल्यांनी ताचो अनुभव घेतला. आमकां सगल्यांक हे पिडेचो अनुभव आसा. आनी जेन्ना ही पिडा जाली तेन्ना आमी कोण भाशेन भियेल्या, कोण भाशेन एके भाशेन आमचे सोबे खांपेरो कसो आयलो, आकांत कसो आयलो. कित्याक जिविता बाबतीन जियोंक आमकां जाय देखून आमचेर हो आकांत कसो आसलो. आनी जेन्ना ही पिडा ह्या आख्ख्या संवसाराक आयली तेन्ना वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गनायझेशन WHO भलायके पासत जायते हे ऑर्गनायझेशन वावुरताली. हे सोस्तीक ही पिडा वाटावच्याक कांय उपाय सुचना एके भाशेन केल्ल्यो. देखीक मास्क घालचें तोंडाक, सोशल डिस्टन्सिंग सांबाळचें, खासगी नितळकाय दवरची, असले कांय उपाय हे पिडे बाबतीन बाबा बडिनू WHO ऑर्गनायझेशन आसा हांणी सुचोयल्लीं. पूण कांय जाणांनी हाचे बाबतीन बेपरवा करून म्हणलें, आमचे संगता देव आसा, आमकां तो राखतलो. आनी हे ताच्या पिशेपणाक लागून सोंपेपणी कांय जाणां हे पिडेक बोली पडलीं. बोल्लिकीच्या जाणारां वरवीं देव तांचें जिवीत राखतालो ही खुणां ओळखून घेवंक कांय जाणां चुकलीं. ही पिडा आसली ना न्हय, पूण हे पिडेक कांय उपाय एके भाशेन सुचोयल्ले. म्हणटच उपाय सुचोयल्ले जाली एके भाशेन खुणां आख्ख्या संवसाराक ही पिडा जाता ते भाशेन वाटावंक. म्हणटच म्हणून येता WHO वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गनायझेशन हातूंतल्यान देव एके भाशेन उलयलो. कांय जाणांनी बेपरवा केली, सोंपून गेली. आज बोबडीनो आयचो विशय मारी भाशेन दिसपट्या जिवितान देवाच्यो खुणां ओळखूंक आयचो विशय आमकां उस्कायता. आनी हांव म्हणटलो आसलो, आयची वाचपाय मनान दवरतना देव मनशा लागीं तोरे तोरेन उलयता. सायबीणमाचें जिवीत पळोवया. आज बोडवो गाब्रिएल हांव म्हणटलो आसलो जालो एक खुणा, जालो एक देवाची खुणा. सायबीणमाय बाबतीन जी देवाची येवजण आसली, येवजण ओळखून घेवंक, येवजण मानून घेवंक आनी येवजणी प्रमाणे सायबीणमायन आपलें जिवीत फुडें व्हरूंक. आमी शिव वर्तमानान आयकलां कोण भाशेन बोडवो हो संदेश दिता, तिका नोमान करता. तूं गोरबेस जातली आनी एका पुताक जल्म दितली, हेवूय सगळें सांगून दिता. म्हणजे एकाच उतरान म्हणटलो आसलो, बोडवो गाब्रिएल देवाचो संदेश मारयेक उक्तो करता. मारिया घुस्पोता, पूण आखरेक कितें म्हणटा,
ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकोन जावं म्हजे सोवी तुज्या उतरा परमणी. देवाचो संदेश आपल्या जिवितान स्विकार करता म्हणटच बोडवो गाब्रिएल जालो खुणा, देवाची खुणा सायबीण माय. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराच्या जिवितान हांव म्हणटलो आसलो, भाग्यवंत इनास दे लोयला ताकाय बी तो एके भाशेन खुणा जालो. देव ताचे वरवीं उलयलो म्हणल्यार जाता, कित्याक भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराच्या जिवितान ताणें जायतें चिंतलेलें, जायतें येवजिल्लें आनी अदी करून आपूण ह्या संवसारान महान मनीस जातलो, जायतीं झुजां जिखतलो, महान वर्ततलो आपूण हें तो चिंततालो. कित्याक ही ताची येवजण आसली. पूण इनास दे लोयला ताका एकूच संदेश दिता, आख्खो संवसार तुवें जोडलो, तुजो आत्मो इबाडलो, कित्याक उपकारता. म्हणटच भाग्यवंत फ्रांसीस शावेर ह्या उतरांचेर नियाळ करून आपलें जिवीत बदलून हांव म्हणटलो आसलो, आपली येवजण फाटीं धरून देवाची येवजणेक ओयकार दिता. म्हणटच भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराक इनास दे लोयला जालो एक खुणा, जालो देवाचो एके भाशेन ताळो आपलें जिवीत बदलूंक. भोवडी न्हू, देव उलयता, देवाचो संदेश आमकां मेळटा तेन्ना आमची सोवी आशिल्ली दोर एकल्याची येवजण कुशीन धरून देवाची येवजणेक ओयकार दिवंक भोव गरजेचें जावन आसा, भोव गरजेचें. सुरवातेक हांव म्हणटालो जेन्ना ही कोविड-19 पिडा आयली तेन्ना WHO जाली खुणा आख्ख्या संवसाराक देवाचो एके भाशेन ताळो कसो. बोडवो गाब्रिएल आंकवार मारीक खुणा, इनास दे लोयला भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराक खुणा, आनी तांचें जिवीत दोळ्या मुखार हाडटना एक एकल्याची एक एक येवजण जी आशिल्ली फाटीं धरून देवाची येवजणेक ओयकार दिवन देवाची येवजणे प्रमाणे जिवन ताणें आपलें जिवीत फुडें व्हेलें. भोवडी न्हू, तिसरी वस्त, हो तो मनीस देवाची येवजण आपल्या जिवितान ओळखून घेता, देवाची येवजण मानून घेता, देवाची येवजणे प्रमाणे आपलें जिवीत फुडें व्हरता, तो देवाच्या आशिर्वादाचो जाता. आनी देव खरेच भाशेन ताका आपलो आशिर्वादान भरता. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराचें जिवीत पळोवया, सायबीण मायचें जिवीत पळोवया, आशिर्वादान भरलीं तांकां. हाचेर नियाळ करतना आमच्या जिवितान भितर सरुया. जे भाशेन सायबीण माय सोवी, भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरा सोवी देवाची येवजण आसली, म्हजे सोवी आनी तुमची सोवी दर एकल्या सोवी देवाची येवजण आसा. कोणेच म्हणूंक जायना फादर म्हज्या जिवितान ती देवाची येवजण म्हणटा ती ना. सगळ्या सोवी आसा. गरजेचें एकूच, सायबीण माय भाशेन, भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरा भाशेन आमी ते ओळखून घेवंक, आमी ते मानून घेवंक, आनी ओळखून आनी मानून घेतले उपरांत देवाची येवजणेंतल्यान आमचें जिवीत फुडें व्हरूंक. म्हणटच भोबडी न्हू, पयली सुवातेर देवाची येवजण आसा हें आज ओळखून घेवया. दुसरे सुवातेर देवाची येवजण ओळखून घेवंक शिकुया. आनी तिसरे सुवातेर देवाची येवजणेंतल्यानूच सायबीण माय भाशेन, भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरा भाशेन आमचें जिवीत फुडें व्हरूंक आमी वावरुया. हें सगळें करूंक आयच्या मिसांतल्यान आमकां कृपा मागून ही मिसाची भेट आमी फुडें व्हरुया. उबी रावया. देवाचो ताळो ओळखून घेवंक, देवाची येवजण मानून घेवंक मागण्याची आमकां गरज. हे वेळार थोड्यो आमच्यो गरजो, थोडी आमची मागणी देवा मुखार आमी उबारुया.
आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी मारये भाशेन देवाच्यो खुणा जागृतायेन वळखून घेवंक आनी ताचो मोग आनी दया पोरजेक परगटूंक बापाची कृपा तांकां मागुया. दोयाल बापाक तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय, आमची ताकूत कर. राजकारभार चलयताल्यांनी देवाचे खोशे प्रमाणे निर्णय घेवंक आनी दुखवलेल्या समाजाक शांती आनी न्हीद दिवंक वावरूंक बापाची कृपा तांकां मागुया. दोयाल बापाक तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय, आमची ताकूत कर. देव आपोवणे विचून काडूंक वावुरतल्यांक मागण्यांतल्यान आनी मारयेचे मजतीन मार्गदर्शन आनी मनाचो उजवाड मेळूंक बापाची कृपा तांकां मागुया. दोयाल बापाक तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय, आमची ताकूत कर. संकश्टांत आसलेल्या गोराब्यांक पवित्र गोराब्या वरवीं बळ आनी बोरवांसो मेळूंक आनी देवाच्या मोगाचो उपकार ती समाजाक जावंक बापाची कृपा तांकां मागुया. दोयाल बापाक तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय, आमची ताकूत कर. भोव सुर्गींची बापा, ही आमची मागणी तुजे मुखार आमी उबारतण्या विस्वासान केल्ली मागणी मानून घे म्हूण मागता हांव. कितें गरजेचें कितें फायद्याचें तेच तूं आमकां मेळून दी. तेच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. बसूया. Baba boyni, baba bedohuk, baga nakarube naka. आपल्या कालचा सोबेवो पूक, जेसू तुझे कालीस मागता. आयच्या दिसा आखे जिणेक देवा कुशी कुरीस लेगू. मोगान वेगोन जिवीत सोडू, जेसू तुझे कालीस मागता. Jesu mata, proshendita, soglec moje, babak mopta. Jesu mata, proshendita, soglec moje, babak mopta. मोच्या बाबा बडिनो मोच्यान तुमचें बलिदान सुर पदवीदार देवपाक मानता तसलीं सामूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनान आनी मोहिमेक आमच्या नेके पवित्र सभेच्या दबाक सर्वेस्पर मानून घेवन. सर्वेस्पर आमचे बापा, ह्या उत्तम बलिदानाचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. भावार्थान आनी बरवशान आमी आशेतांव तें सासणाचें जिवीत ह्या बलिदाना वरवीं आमकां मेळूं. हो उपकार आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोफी आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्परात आयज उबारताव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सुर पदवीधर आनी ससनेचे देवा, सुर काळिनी सुरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो
तो येतलो म्हूण सगल्या प्रवाद्यांनी पोर घोटली. उतरावडत्या मोगान आंकवार मारीन ताका सांबाळलो. जुवान ताची वाट तयार केली आनी तो पावतोच ताची वळख दिली. आपल्या जल्माची पुर्बीक संतोसान तयार जावच्याक ताणें आमकां फावो केली. तो आमची मदें येवचे वेळी प्रार्थना करून जागृत रावलोली ताका मेळूं आमी सगलीं. गितां गावून वाखाणणेची देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सुर्गींच्या सूर दळबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणी उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणली हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमची बसत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातूच ताणीं खाल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपली शिसांक दिली आनी म्हणली तुमी सुमेस्त घेयात आनी आतले पियात. ही म्हज्या रगताची खाल्स नव्या आनी सासणीक कराराची हेरगत. पातकांचे भक्षण मेळच्याक तुमची बसत आनी सुमेस्त मनशा बसत ते वारोवतली. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bawardaco gut porgotuja. Sonia Gesù, Duce moronami somorong dał, Duce budolci podponami porgotał, Duce jeniak ami otrekał. Bapa, Jezuच्या मरणाचो आनी पुनर्जन्मपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी जिविताचो उंडो आनी सरवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापाक, सिमियोन आमच्या आदारी गवळी बापाक आनी सगल्या योजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान तूं वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवंस धरून मेल्यांत त्या आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागोदीन मेलेल्या समेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखार मोल पळोवंक फाव कर. आनी आमा समेस्तांची दया करून मागता. आंकवार मेळ देवाचे माये सांगाती बायगुंडचे चुपोती बायगुंड दोन नुता आनी सोड काळीन तुका मानवल्यांत त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याची सुवरवी त्याची सुसंगता
त्याच जेसू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना बाबू बुडीनो दिसा दिसपडी आमचें क्रिस्ती जिवीत चेतना सदांच देवाचे येवजणींतल्यान आमचें जिवीत फुडें व्हरूंक देवाक जाय तेंच आमी आमच्या जिवितान करूंक जेजून शिकयल्या मागण्यांतल्यानूय बी आमकां करीत करपा मागुया सगलीं बरोबर आमचे बाबा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं चराय सांगतायो तुजी कशी सतर जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमची चुकल्यांक बक्षी जावं तशी आमची बातकां मागोस आनी आमकां नाटणी मुर्त्यो नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गींचे सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बोर वंशान वतरेकता तर आमकां जीवदार काकुतीन सोरपातकांतली सुटूय आनी सोर्गाकांतांतली वाठाय सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या दुर्मतांक म्हणली तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सुबीच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी रासवट चलयता ससनांच्या ससनांक सुम्याची शांती सुदंकाल तुमची सोवी आसूं कुशालकायेन एकामेकाक शांती दियात देवाचे संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर देवाचे शिले संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर देवाचे शिले संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी देवाचे येवजणींतल्यान आमचें जिवीत फुडें व्हरूंक आमकां सदांच दार दितलो तो जेसू हे वेळार ओपळे आसा हे ताची जेवणां पयल्यान ती सगलीं आमी सुभागी सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेवतली कातोलीक धर्मान जाणें बावतिजमाचो संस्कार घेतला फकत ताणीच कुमन्याव घेवंक येवचें आनी दोनूय बाजूंनी एकामेकाक फुडो करून उबी रावून कुमन्याव घेवचो While we greatly appreciate the presence of members of other faiths at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both the sides of the aisle to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. Catholic धर्मामध्ये जाणे बावतीन संस्कार घेतलेला आहे ताणेच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बपतिस्मा संस्कार ग्रहण किया है वही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए Shall
모제 비도 지에다 모서디오 지본 제수 바넬레 모제 가리스 시도lut 카라우 달레 수게 보이칠 볼로 파우스 가리스 살레가도시 Suke boice, polo paus, calis, salenadoshi. Ot mea mocha, gayon ko, kushal kain, ulaso, mochi bidol chieta. Mosodio, mochi bidol chieta. Mosodio, chibon Jesus. Jesus mosodio daro. Mochi bidol chieta. Mocha odiat, riglole, tacet, galis dodota. Mocha odiat, riglole, tacet, galis dodota. Od mea mocha, gayon ko, kushal kain, ulaso. Moche bidol chieta. Mosodio, moche bidol chieta. Mosodio, chivon Jesus. आमचो मोगाळ जेजू आमच्या काळजांत आयला आनी तो आपले कुरपेन आमकां भरता. तर ह्या वेळार आमचे दोळे धांपुया आनी थोडोसो वेळ ओगेपणांतल्यान ताका आमी दिनवासुया. सगळीं उबी रावया. प्रार्थुया. प्रितीचे बापा, सुर्गींच्या कानान पोसताय तांकां तुज्या आदारान सांबाळ आनी तुज्या सुर्गींच्या जेवणाची गोडसाण चाखतात ती खरी स्वतंत्राय भोगूंक पावूं. हें मी मागता जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. मातशे बसत. आयज मिसाची भेट समोर उबलेल्या पाद्र मारियोले तांव ताका आनी सहबलिदानांत वांटो घेतल्यांक आनी कालवीच्या फिरगोसकारांक आमचे दिनवास, तशेंच गायन पंगडाक आमचे दिनवास. ह्या दिसांनी मिसांचो वेळ हे परी सकाळीं 6, 7:15, 8:30, 9:45 आनी 11 आनी सांजे 3:30, 5 आनी 6:15. 6:15चे मीस इंग्लीश भाशेन जातलें. कुमसाराचें पेंडॉल तुमचे दावे वाटेन आसा. कुमसाराचो वेळ सकाळीं 5:30 ते दनपार 12 पर्यंत आनी सांजे 3 ते 6 पर्यंत. तशेंच तुमचे उजवे वाटेन आमचो कावन्सिलींग सेंटर आसा. कावन्सिलिंगाचो वेळ सकाळीं 8:30 ते 12:30 पर्यंत आनी सांजे 3:30 ते 5:30 पर्यंत. ह्या दिसांनी एक्सपोजिशनाच्या मिसांक वापरतल्या सेवा धर्माच्यो पुस्तिका कोणाकूय जाय जाल्यार आमच्या बासिलिकेच्या लिटर्जी डेस्का फाटल्यान वो बासिलिकेच्या कंट्रोल रुमांत तावन तुमी ते घेवंक येतात. तांचें मोल 20 रुपया. मोगाळ भाव भयणीनो, चोत्राय धरची. डिसेंबराचे 24 वेर, 25 वेर, 26 वेर आनी 27 वेर फक्त व्हील चेअर आनी बगी कावंटर बंद आसतलो, पूण आमचो उमाव चालू आसतलो. डिसेंबराचे 27 वेर उमो घेवंक वचपाची गेट सांजे 5 वरांचेर बंद जातली. आशिर्वादाक सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमची सोवी आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आनी सोर पदवीदार देव बाप, पूत
आणि पवित्र आत्मा आपलो आशीर्वाद तुमचेर घालूंक वचून यात क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराक मागणें सगलीं बरोबर. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें, देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणीची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव झरोवून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासतांव आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागतांव. जोण एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते छाती पावय म्हूण मागतांव आनी सोगता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाखाणटांव. आमेन. Soy mi